अतामी ऐचे कीर्तिन माग्या। श्लोक कष्टतेल्यान वडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली। कष्टतेल्यान वडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली। सर्वेस्पराक हांव सदांच दिनवासतलो, ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या ओंठाचेर आसतली। सर्वेस्परावरवीं म्हज्या अत्म्याक वडवीक मेळटा हें आयकून दुबल्या धाकट्यांक संतोश जावं। कष्टतेल्यान वडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली। म्हजे सोवे मेळोवन सर्वेस्पराची कीर्त गाजया। एका ताळ्यान आमी सक्कड ताचें नांव हरसिया। सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्ट अनवारांतलें म्हाका ताणें निवारलें। कश्टतेल्यान वडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली। ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश बरीच जातात। तांची मुखां मळां लजेन केदींच भावनात। कश्टतेल्यान वडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो। कष्टतेल्यान वडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली। ताच्या सेवका भोंवती वेढो घाल। सर्वेस्परसो दूत तांकां राखता सांबाळटा। साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड। ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस कोरोसबागी। कष्टतेल्यान वडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन।